6 महिन्याच्या ऐवजी तुम्ही 5 वर्साचो टायम घेया. परत आनी आश्वासनां दिनाका मदीं. तुम्ही प्रत्येक वेळार आश्वासनां दिता हांगसर 6 म्हयन्यान आपूण करतलो, 6 म्हयन्यान आपूण करतलो. आयज लोक विटल्या. आश्वासनां आयकून विटल्या फोंडेकार. आनी फोंडेकार अक्षरशः म्हणूंक लागल्या की प्रमोद सावंताचें नांव चेंज करून प्रॉमीस सावंत दवरया म्हणून. काल सीएम सर फोंड्यान भरपूर तेंपान परते पावले आनी तेंच्यांनी लोकांची समस्या आयकपाचो प्रयत्न केलो. पूण म्हाका कितें म्हणचें दिसता, बायपोल इलेक्शन जावन आयज जवळपास 3 म्हयने जायत आयले. एकदां सुद्दां सीएम सरान हांगा पासय मारली ना. काल सीएम सरान परती दिल्ली आसा फोंडेकारांक. काल ताणें म्हटलें की 6 म्हयन्या भितर उदकाचो जो इश्यू आसा तो 6 म्हयन्या भितर आपूण प्रयत्न करता क्लियर करपाक. म्हाका तांकां म्हणेन दिसता हो बारीकसो उदकाचो इश्यूक लागून तुमी 6 म्हयन्याचो टायम कित्याक घेतात? 6 म्हयन्याच्या ऐवजी तुमी 5 वर्साचो टायम घेया. परत आनी आश्वासनां दिनाका मदीं. उलटें इलेक्शन जावनी, इलेक्शन जातकूच परते मागीर आश्वासनां दियात. कारण कशें आसा, उदकाचो इश्यू जो आसा तो आयज फोंडेकारांक भोगता सारकें. फोंडेकारांक त्रास जाता तेजे. उदक रातचे 2 येता, 3 येता. रातभर मनशांक हांगसर फोंडेकारांक जागे रावचें पडटा उदकाक लागून. सीएम सरान येवन तेंच्या वांगडा रावचें जालें एक दीस कोणाच्या घरान. बाबा उदक 12 पर्यंत येतलें, 2 पर्यंत येतलें, आपूण तुमच्या वांगडा रावता जागो आनी उदक आमी भरया म्हणून बालद्यांनी. हें सीएम सरान करपाचें. हें सीएम सरा कडेन आयज जायना उदक तांकां दिवपाक. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार सीएम सरान सांगिल्लें आयडी हॉस्पिटल जें आयज सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा तें आपूण बेगीच्या बेगीन रोखडेंच इलेक्शन जाल्या नंतर, म्हणजे बायपोल इलेक्शन जाल्या नंतर रोखडेंच आपूण ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो म्हणून, ताका अपग्रेड करतलो म्हणून. थंय ब्लड बँक ना, ती ब्लड बँक आपूण थंय हाडटलो म्हणून. थंय साद्यो मशिनरी ना. कितें इमर्जन्सी जर आयज सुद्दां जाली, आयज पावसाचो वेळ आसा, खंय झाडां पडटा, खंय कोण एक्सिडेंट जाता, त्या मनशाक तर इमर्जन्सी म्हणून आमी तर आयडी हॉस्पिटलान जर आयज व्हेलो जाल्यार आयडी हॉस्पिटलान ताचो उपचार जायना. आयडी हॉस्पिटलाच्या दोतोरांच्या मात्ती तांकां कांयच म्हणिना. कारण तांकां जी सोय जाय थंय दोतोरांक आनी त्या स्टाफांक जी सोय जाय थंय ती सोय तांच्या हातीन ना. ते तरी बाबडे कितें करतले? जेन्ना सोय ना तेन्ना दोतोर कांयच करूं शकना. ते मागीर कितें करतात, बरयतात, लेटर बरयतात, दितात, जीएमसीन धाडटात. सो वाटेर आयज जीएमसीन वयता आसतना पेशंटाचो कितें त्रास जालो, पेशंटाक चड त्रास जाले जाल्यार ताका जबाबदार कोण? तुमी प्रत्येक वेळार आश्वासनां दिता हांगसर 6 म्हयन्यान आपूण करतलो, 6 म्हयन्यान आपूण करतलो. आयज लोक विटल्या. आश्वासनां आयकून विटल्या फोंडेकार. आनी फोंडेकार अक्षरशः म्हणूंक लागल्या की प्रमोद सावंताचें नांव चेंज करून प्रॉमीस सावंत दवरया म्हणून. आयकून हांसपाक येता आयज. गोंयचो सीएम आमचो आनी आमचे फोंडेकार अशें म्हणपाक लागल्या. कितकी तरी आश्वासनां दितले तुमी? कितकी तरी आश्वासनां दितले? आश्वासनांची आयज लोकांक गरज ना. आयज लोकांक गरज आसा ती कामाची गरज आसा.